वेंचणूक सपनांचेर लडयनात, त्या खातीर तशें कार्य करचें पडटा, तेन्नाच लोक तुमकां मत दितात. हे 2022चे वेंचणुकेंतल्यान सिद्ध जाला. कांय जाणांक मुख्यमंत्री जावपाची स्वप्नां पडपाक लागिल्ली आनी म्हणून तांणी भाजपा सोडून काँग्रेसीचो हात धरलो. हांवें तांकां तांच्या घरा वचून तांची समजूत काडली, पूण ताका म्हाजेर विश्वास नाशिल्लो. उरफाटो तो म्हाका विचारता, तुमचे कितले सीट येतले काय म्हणून. मायकल लोबोचें नांव घेयनासतना भाजपाचो गोंय प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडेन मायकलाचेर उतरांचे फार पेटयले. म्हापशेचो आमदार जोशुआ डिसोजाच्या भोवमान सुवाळ्यांत तानावडे उलयतालो. सगळे प्री पोल सगळे जे आसात, हे सगळे आमचे नेगेटिव्ह रिपोर्ट दिताले. वयर वेगळ्या तरेची मेसेज दिताले की भारतीय जनता पार्टी ह्या गोंया भितर निवडून येवची ना. आनी बऱ्याच जाणांक स्वप्नां पडपाक लागली, आपल्याक मुख्यमंत्री जावपाक जाय. आनी त्याचोच भाग म्हणून, जशें रसायनाथान सांगलें, त्या मनशाक सुद्दां दिसलें की काँग्रेसीन गेलो जाल्यार आपण मुख्यमंत्री जातलो. हांव स्वता तेच्या घरात कितले तरी वचून सांगलें, अरे, वचूं नाका, राव तूं आमचे बरोबर, कारण आमकां गरज आसली त्या वेळाचेर. पण ताका दिसतालें की ना, भारतीय कितले येतले तुमचे काय म्हणून, तुमचे येतले कितले, 10 12, त्याच्यावर येवचे ना, अशा तरेचे स्टेटमेंट हे लोक करताले.